Kristati macam macam bawaan ni no, esoknya cewek berarti teran dewa sanggata wel kursunku, Yesus aradan kurungku, ami hangas sanggata zamlawasta. Yesus swagat ami kerja, bobo pavit sakramentant asal Jesusku ami eukar devia, ane amkans ami tayar kerja, ami dimbigalia, ane Jesusku ya sakramentant ami swagat kerja. दैवी गायन बकांत K15 page 155 बानु निन्न सिंहासना ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲಿ ನನ್ನಲು ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
Alleluia, Alleluia, Yesue, Alleluia, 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 Alleluia. Ergan tugas semia Yesus, grab tugas semia Yesus, mahima tugas semia Yesus, Sudi tugas semia Yesus. Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Sit down. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We praise you, worship. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord Jesus. We bless your name, bless. Hallelujah, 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 hallelujah. ह्या बहुपवित्र सक्रामेंतांत असल्या जेजू तुझे आराधन करूंक आमी ह्या वेळार सांगता जमल्या खंय दोग या तेग म्हज्या नांवी सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हणून तुवें बसयलां सोम्या ह्या वेळार आमी एक कुटुंब जावन बरो ह्या देव टेंपलांत ह्या आमच्या घरांनी आमी सांगता जमल्या तुझे आराधन आमी ह्या वेळार करून आसा तुजेर आमची दिश्ट आमी कसोन आसा सोम्या ह्या बहुपवित्र सक्रामेंतांत ह्या ल्हान उंड्या रुपार तूं आमच्या मदगांत हजर आसाय हो वेळ तुवें आमकां दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता आमच्या जिवितांत तुवें हो अवकाश फावो केल्ल्याक आमी तुका दिन वाचता कालच्या राती जायतीं जाणां न्हिदोंक गेलीं हे संवसार ह्या दिसा तीं पळयना जालीं जावं बरो न्हिदेंतच ती अंतरल्यांत पूण सोम्या हो नवो दीस पळोवनचे भाग आमकां सर्वांक तुवें फावो केलाय जशें आमी काल आसल्या आनी त्याच भलायकेंत ह्या ताच्या सडीत बऱ्या भलायकेंत तुवें आमकां आज दवरलाय सोम्या ह्या वेळार आमी तुका अर्गां दिता आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर्व महात कार्यां खातीर आमी तुका दिन वाचता सोम्या हर एक घडी तुका अर्गां दिल्यार आमच्या जिवितांत जायतें बेसांव आमी जोडून घेता आमच्या जिवितांत जायतीं बरीं कामां तुवें केलाय जावं बरो जायते फावटी आमी ती विसरून गेल्या सोम्या ह्या वेळार आमी तुका अर्गां दिता आसतना त्रिएक देवाक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक आमी आमच्या काळजांतावन अर्गां दिवया आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी ताका दिन वाचुया ताचें नांव आमी वाखणया ताची किर्ती आमी गजोवया आमी जेन्ना देवाक अर्गां दिता ताची स्तुती करता आमी आमचे ताळे सर्व आंज बुडव्यां सांगाता मेळयता संत भक्तां सांगाता मेळयता ह्या वेळार आमचे ताळे आमी तांचे सांगाता मेळयता आसतना सरकार आसतल्या सर्व आंज बडव्यां सांगाता आमी आमकांच मेळोवया आनी देवाक अर्गां दिवया देवाची स्तुती करया ताचें नांव आमी वाखणया Gisanko H35 page 90. तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही
येया तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही दिव्या सुमयाची आम्ही महिमा गाव्या या तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही या तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही जीवित दिला सुमया नमका बचाव केला या तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही या तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही सुशी कैला सुमया नमका वाढदा कैल्या या तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही या तुम्ही गाया तुम्ही सुमयाची स्तुती करा तुम्ही हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ergan duka sumya Yesu, oglap duka sumya Yesu, mahima duka sumya Yesu, stuti duka sumya Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उपदेशक अध्यायी 12 ओळ 1 अशें म्हणटा तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसना रसो तूं उडास कर तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसना रसो उडास कर मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आमकां सर्वांक आमच्या जिवितांत एक हंतार तरणाटपण आयिल्लें आसा ल्हान भुरगीं जावन आमी व्हड जाल्या आनी एका प्रायर भोंवतस आमी तरणाटी म्हणून लोक आमकां पळोवंक लागलो आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसना रसो उडास कर आमच्या जिवितांत तरणाटपण भोव बरें आनी तशेंच आमच्या जिवितांत तें भोव संतोशाचें जावन आसा जावंक पुरो आमी आमच्या शिपांत मेतेर जावन आसतना आनी तशेंच जायत्या रितीन आमच्या थंय गतिविधी आनी तशेंच बरेंपण संतोश आसतना आमी थोडे फावटी देवा थावन पयस गेल्लें आसा
आज प्रत्येक तरान आमी ह्या आराधना वेळार सर्व युवा जाणां खातीर मागतले हांव. जर तर एक कुटुंबाचे बलिश्ट खांबे मुकले, ह्या इगर्जेचे खांबे हेच युवा जण जावन आसात. आज प्रत्येक तरान ह्या युवा जणां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. जर तर युवा जण आज देवा सांगात आसत जाल्यार मुखार कुटुंबांक आनी तशेंच इगर्जेकी ते देवाचे खरे साक्षी जावन ह्या संवसारांत दाखोवन दिताले. जायती उमेद आमच्या युवा जणांत आसा. जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आनी तशेंच फिरगस कुटुंबांत तांचो वावर प्रतिफळ यथेश्ट जावन आसा. आज प्रत्येक तरान आमी ह्या सर्व युवा जणां खातीर मागया. ह्या संवसारांत माध्यमा द्वारे आनी तशेंच इतर चटुवटिके द्वारे जायते फावटी युवा जणांक आमी देवातावन पयस व्हरता. ह्या दैवीक मौल्यातावन ती पयस वतात आनी संवसारी संगतींत सडीत मेतेर जावन तांचें जिवीत तांणी पाड केल्लें आसा. आज पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुज्या रचनारचो उडास तुज्या तरणाटपणार कर. आमी पळयता तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 4:12 तूं ल्हान प्रायाचो म्हूण लेखून कोणूच तुजी बेपारवा करिना जावं. तुज्या बऱ्या गुणांनी माया मोगान विश्वासान आनी नितळ जिणयेन भवार्थ्यांक एक देख जा. हांगासर तिमोथीक बरयल्या पत्रांत आमी आयकता ह्या तरणाटपणार ह्या ल्हान प्रायार एक बरी जिणी जियोन आनी तशेंच विश्वासान आनी माया मोगान सर्व भवार्थ्यांक एक बरी देख जा. मुखार भोवन आनी भयणीनो, ह्या तरणाटपणाक आमी अर्गां दिता आसतना आज प्रत्येक तरान आमी मागया हे सर्व युवा जण देवाचे खरे साक्षी जावन तांच्या बऱ्या जिणयेंत ते दुसऱ्यांक एक मेल फंक्त जावन एक देख जावन आमी जियोंक प्रत्येक तरान मागया. जर तर इगर्ज मतां मुखार सरोंक आसा जाल्यार युवा जणांचो पात्र भोव गरजेचो जावन आसा. आमी ह्या वेळा प्रत्येक तरान तांच्या फुडाऱ्या खातीर मागया. जायतीं युवा जणां शिकोवन आसात आनी परिक्षा बरोवन आसात. ह्या आराधना वेळार प्रत्येक तरान तांच्या खातीर मागया. आमच्या कुटुंबांत ही भुरगीं आसात, युवा जणां आसात. हे सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक ह्या सर्व युवा जणांक आमी समर्पीत करया. जेजू तांचे फुडार आशिर्वादीत करूं दी आनी तशेंच सर्व रितीन बरी भलायकी, मतीक समाधान आनी बऱ्या जिणयेची साल धरूंक तांकां कृपा दिवन दी म्हूण मागया. आमी मागया आमच्या फिरगस कुटुंबांत आसलेल्या सर्व युवा जणां खातीर हे फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक देव तांकां उमेद आनी उर्बा दिवन दी म्हणून मागया. एक बरी जिणी जियोवन ते वाड्यांत तशेंच फिरगस कुटुंबांत देखी बरीत मनीस जावन जियोंक आमी प्रत्येक तरान मागया. आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पया. आमचें कुटुंब आमी समर्पया. आमची इगर्ज मतां आमी समर्पया. आज प्रत्येक तरान आमी मागया सर्व युवा जणांक देव तांकां बरें फुडार दिवं दी. जायतीं काम सोदून आसात, जायतीं परिक्षा बरोवन आसात आनी तशेंच इंटरव्यूवाक तयारी करन आसात आनी थोडीं परगांवांक वचूंक आसात. जावं पुरो जायतीं आपल्या कुटुंबांत आवय बापायक आदारी दिवन आसात. ह्या वेळा प्रत्येक तरान तांकां सर्वांक आमी सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक समर्पया. जेजूचे आशिर्वाद सर्व युवा जणांचेर आमी ह्या वेळार मागया. Gisunko I-13, page 116. Tunspuro, maka tunspuro, tuns mozo goli boro. Tunspuro, maka tunspuro, tuns mozo goli boro. Poskartai tu diun sarau, dusmana taun ken paro.
Dios करताय तूं दिवं सरो Dusmana tam kan paro Tuns puro sumya tuns puro Tuns mozo goli boro Tuns puro sumya tuns puro Tuns mozo goli boro Sadar maka tun sadar tun sargar pawong chendar tun sadar maka tun sadar tun sargar pawong chendar wad suklelyang tun spudar patki munshang mafudar wad suklelyang tun spudar patki munshang mafudar tun sadar sumya tun sadar tun sargar pawong chendar tun sadar sumya tun sadar tun sargar pawong chendar Tuns maka tuns pavo Tuns mujhe vatik divo Tuns pavo maka tuns pavo Tuns mujhe vatik divo Jeev diloi down down karo Parvosha che kirn fankon Jeev diloi down down karo Parvosha che kirn fankon Tuns pavo sumya tuns pavo Tuns mujhe vatik divo Tuns pavo sumya tuns pavo Tuns mujhe vatik divo Tuns puro sumya tuns puro Tuns mozo goli boro Tuns puro sumya tuns puro Tuns mozo goli boro Tuns sadar sumya tuns sadar Tuns sargar pawong chendar Tuns sadar sumya tuns sadar Tuns sargar pawong chendar Tuns pavo sumya tuns pavo Tuns mujhe vatik divo Tuns pavo sumya tuns pavo Tuns mujhe vatik divo सुम्या ह्याच वेळार आमचें जिवीत आमी समर्पया ह्या देव तेंपलांत जायतीं जाणां येवन मागणें तांणी आमचें तें आशिल्लां आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान हें सर्वां खातीर आमी मागया प्रत्येक तरान मागया क्लॉडियस पायस जायत्या कश्टांत आनी पिडे शिडेंत वळवळून आसा जेजू ताका प्रत्येक रितीन बरी भलायकी दिवं दी आमी तशेंच मागता जायत्यांक कामानांत एक बरें काम जोडूंक तीं लालून आसात ह्या वेळार ह्या सर्वांक जेजूस आदार जावं जेजूस सर्वस जावं आनी बरें काम तांकां देव फावो करून दी म्हणून मागया ह्या वेळार मागया जीं कोण परिक्षा बरोवन आसात सक्रामेंतांत आसलो जेजू हांकांचें मोत उस वाडून दी जें कितें ताणें शिकलां तें सगळें उडासा काडून ती परिक्षा बऱ्या तरान बरोवंक तांकां आदार दिवं दी ह्या वेळार आमी मागया प्रत्येक तरान कोरोना पिडे वरवीं वळवळतल्या सर्वां खातीर
जायत्या आस्पत्रांत कश्टतल्या पिडेस्तां खातीर ह्या कटल्यार आसलेल्या प्रायवंतां खातीर सक्रामेंतांत आसलो जेजू तांकां आपणून दी आनी बरें भलायकी फावो करून दी म्हणून मागया. सोम्या जेजू हो वेळ तुज्या सांगाता खुर्सूंक आमकां तुवें फावो केलें. तुज्या साजीरपणांत तुवें हो वेळ पवित्र केलाय. सोम्या ह्या वेळार आमचें जिवीत आमी तुका भेटयला आसता. आमच्या जिविता वयर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. सर्वरीतीन तूं आशिर्वादीत करताय. आनी जशें पवित्र पुस्तकांत देवान अब्रामाक म्हळें, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं एक आशिर्वाद जातलोय. जायत्या राष्ट्रांक तूं एक आशिर्वाद जातलोय. आज सोम्या तुजो आशिर्वाद आमी आमचेर मागता आसतना आमी दुसऱ्यांक एक आशिर्वाद जावंक, दुसऱ्यांक एक बेसांव जावंक आमी मागया. आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे सर्व पवित्र सभेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या कश्ट संकश्टाच्या वेळार आमी थीर रावन तुजे खरे साक्षी जावन जियोंक आमकां सर्वांक तूं फावो कर. आमी सर्वां दिमी घालया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकां तयार करया. नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धरिया. Gloria, Alleluia, Gloria, Alleluia, Alleluia, Alleluia. आयचे मिसाची तेसावा ह्या परी आसात. जल्म दिसा संदर्भी अर्गामी सिता लिओ फेर्नांडीस बेळवाय, रेनिल्डा वेगस मँगलोर, स्टीफन डी अल्मेडा मँगलोर. लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी अर्गामी सितात मॉली आनी विक्टर रेगो जेप्पू, रसेल आनी रिनांडेसा विक्रोली, सिल्विया आनी नेल्सन डिमेल्लो वर्ली मुंबय, लिवियाना आनी मानव ऑन्टोरियो कॅनडा, प्रवीण आनी सारिका डी अल्मेडा, विल्सन आनी लविना लोबो बिजय, क्रिस्टोफर आनी वायलेट मोनिस न्यू जर्सी USA, ऑल्विन आनी मनीषा फेर्नांडीस किन्नीगोळी. मेळिल्ल्या सर उपकारां पासत अर्गामी सिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोन्ना कुवैट, लिओ फेर्नांडीस बेळवाय, रोहन कोरिया पलिमार, सिल्विया डिकोना आनी कुटुंब वलेन्सिया, कतरीना डिसोजा दहिसर, अनिल डिसोजा आनी कुटुंब. कास्कीर पासत मिसिता जेरोम आयडा सांगतीस किरेम, कार्मेन टेल्लिस मुंबय. बऱ्या भलायके पासत मिसिता लॉरेन्स डिसोजा. विजा मेळच्या खातीर मिसिता ग्रेसी डिसोजा इस्रायल. बऱ्या भलायके पासत मिसिता ग्रेसी डिसोजा इस्रायल. सरिल्ले आमच्या भाव भयणी पासत मिसा देवादीन एंटनी आनी क्रिस्टिना वॉल्डर,
पुलगद्रींतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकॉस्ता कुवैट, देवादीन रॉबर्ट गोम्स सागर, देवादीन एडवर्ड आनी फ्लाविया मेंडोन्सा मँगलोर, देवादीन मॅक्सिम रोच मँगलोर, देवादीन मोंतफुटाडो सागर कुवैट, घरच्या आल्मा पासत मिसिता तेरेजा कार्डोजा बेळमाण, देवादीन जॉन डिसोजा किरेम, देवादीन फ्लाविया लोबो दुबय, देवादीन जुडिथ मस्करेनस, देवादीन विल्फ्रेड फेर्नांडीस बोरोवली, घरच्या आल्मा पासत मिसिता ग्रेसी डिसोजा इस्रायल, देवादीन मायकल आनी कॅथरीन, देवादीन रोजारियो आनी सिसिलिया, देवादीन जोसेफ आनी मॅगदलीन ह्या सत्य सांगता आमच्या एकाच किराद्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. Sumyak Dinwasya Bukante, H10, page 232. Bethlehem Ashera, Gurwancha Gotya, Zalmalas, Amso Sarvunda, Moryeche Dwari, Ailo Somsari, Raya Surai, Karya Namaskar, Naman, Naman Balukan, Karya Bolvyache Gaya, Naman, Naman Karaka, Gavya Gita Ullasa, Naman, Naman Balukan, Karya Bolvyache Gaya, Gita Ullasa. एमिसाचे बलिदान आम्ही आराम करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त इमाच्या मोगाच्या भावन आणि भयणीनो, ह्या दिसा एमिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी कुटुंब जावन सांगता जमल्या. हो वेळ आमी ह्या क्रिसमसाच्या वेळार, नातालांच्या वेळार जेजूचो स्वागत आमी आमच्या काळजांनी तशेंच आमच्या घरांनी केला. आनी जायते रितीन लागशिल्ल्यान ह्या जेजूक वळखूंक जशें त्या गर्दनाच्या गोठ्यांत जायते शेळयो घेवचे गवळी तशेंच राय येवन जेजूक पळयतात. जायतो लोक येवन जेजूक पळयतस देवाक अर्गां दितात. आनी देवाची महिमा ह्या संवसारांत कशी प्रसार जाली म्हणून ते थंयसर गासयतात. आज आमच्या जिवितांत जेजून ताची वळख जायत्या रितीन दिल्या. जावं पुरो आमच्या सन्निवेशाद्वारे, जावं पुरो जायत्या मनशां द्वारे आमकां देवाची वळख मेळ्ळ्या, जेजूची वळख मेळ्ळ्या. हे सर्वांक आमी अर्गां दिवया. आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जर तर हे जेजूक वळखूंक आमी निराकरसिल्लां तर, हे आमी जेजूतान पयस केल्या तर देवातान बोगसोनी आमी जोडून घेवया. सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संवका मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. Amen. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा उत्सर्गी आनी
शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुलत तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया आमचे सर्व इरादे आनी गरजो ह्या आल्तारी मुखार आमी ह्या वेळा दवरया. सर्व पदवेदारा देवा आमकां तूं दिसनाय पूण तुजो उजवाड धाडून हे संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मनान वाखाणूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांजो हांव बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. आवस्वर 2 तिसऱ्या वळीत तावन 11वी वळ. मोगाच्यानो जर आमी देवाचे उपादेश पाळता तर ह्या वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दृढ सांगयेत. कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो एक फडकिरो स्वताक तो परकी. पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजायकी संपूर्णतेक पावला. हाचे वरवीं आमी देवा सवेन जियेता म्हूण आमकां खात्री मेळटा. देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हूण तेल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणये बरी आसूंक जाय. मोगाच्यानो हांव तुमकां नवो उपादेश बरोवन धाडिना. बगार सुरवेत थावन तुमचे मुखार आशिल्लो तो पोरनो उपादेश म्हळ्यार आमी सुरवेत थावन घेतलेलो तो संदेश. तरी हांव तुमकां बरोवन धाडटा तो उपादेश नवो म्हणयेत. तो ह्या अर्थान नवो काळोख अखेर जावन खरो उजवाड येदोळूच प्रकाशता जाल्ल्यान तो उपादेश खरेंच क्रिस्त थंय स्पश्ट जाला. तुमचे थंय तो दिसून आयला. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकी काळोखांतच आसा. पूण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता. आपूण दांटोन पडान म्हणली भिरांतच ताका ना. पूण आपल्या भावाचो द्वेश करता तो काळोखांत आसा. काळोखांतच तो चलता. काळोखांत ताचे दोळे कुर्डे केल्यात. आपूण खंयसर वेता तें तो नेणा. देवाचें उतर हें देवाचे होडुपकार. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितुमू संतोषू. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितुमू संतोषू. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया भो निवास्यानो. सर्वेस्पराक सदगितां गाया. परमेश्वराक हर्सिया ताचें नांव वाखाणा. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितुमू संतोषू. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मदें ताची महिमा प्रगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितुमू संतोषू. अंतराळ रचला सर्वेस्परान. ताच्या आसना भोवतीं फांगतात तेज आनी महिमा. ताच्या पवित्र स्थानांत गाजता पदवी आनी वैभव. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितुमू संतोषू. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia,
दिवो तूं अनभवर्त्यांक उजवाडायतलो आनी तुज्या परजे इस्रायलाची महिमा जावन आसलेलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. भगवंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. अवस्वर 2 वाक्य 22-35 पर्यंत. मोइसेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन मोरये नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्माल्लो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आशिल्लो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांतच फरमायिल्ल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसली. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत येतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उदरगतेची तो वाट पळोवन आशिल्लो आनी ताचे थंय पवित्रत्व आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ल्या करीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्रत्म्यान ताका कळीत केल्लें. आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तो देवळाक आयलोलो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाड आयलेल्या वेळार सिमियावन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी, कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. सर्व पर्जा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनभावार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची. सिमियावन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विस्मीत जाली. तवळ सिमियावन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मोरयेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक धारेचे तालवारी परी तुजेय काळीज पापसितलें. हो बाळक इस्रायलांत सभारांक पडूंक आनी सभारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सभारांच्या अंतस्करणांतली गुठाची चिंतना भायर पडटली. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भोवन निबडीनो आमकां सर्वांक बाप्तिस्म मेळ्ळो आसा. संपुरो कोणायकी तुमकांय या म्हाकाय हे बाप्तिस्म वेळार कितें जालें आनी कितें ह्या साकान सांगलें की कोण कोण थंयसर आसलीं हे खंयच्याचोय उगड आसना, कित्याक आमी नेणटीं बाळां जावन आसल्या. पूण दुसऱ्यांनी सांगिल्लें आसा अशें आमी तुका इगर्जेक व्हेल्लें आसा, तुका थंयसर ओल दिल्लें आसा, तुका हें नांव दिल्लें आसा आनी तशेंच असलो ह्या जाग थंयसर आसलो आनी ही तुजी पदर न्हू आनी मदर न्हू हें सगळें आमच्या आवय बापायन आमकां सांगलें जावन आसा. जेन्ना मनीस कसली एक मांडावळ करता जायते संगती आमी आमच्या मतीन दवरता, पूण जेन्ना देव कसली मांडावळ करता तो सगळें संपूर्ण एक पावयता. आयच्या ह्या वंचलांत आमी आयकता हांगासर मुख्य पात्र घेवन आसा सिमांव. आनी हे सिमांव थंयसर एक प्रवादी जावन आसलो आनी देवाची सडवणदाराची ह्या संवसारांत येवच्या सडवणदाराची वाट तो पळोवन आसलो. आनी त्याच वेळार पवित्रत्म्याच्या बळान तो थंयसर देवळाक येता आनी त्या वेळार मोरी आनी जुजे त्या बाळकाक घेवन येतात आनी पवित्रत्म्यान प्रेरीत जावन हो सडवणदार म्हूण तो वळखता आनी देवाक अर्गां दिता.
ताचें मिसांव थंयसर अखेर जालें, कित्याक ताचें मिसांव जावन आसलें त्या जेजूक लागशिल्ल्यान पळोवचें आनी तशेंच ताच्या येण्याक तयाराय करची. आनी जेन्ना तो पळय लागलो आनी थंयसर येणें ताणें पळयलें, तो म्हणटा आतां तुज्या साकराक तुवें व्हरयेत. मोगाळ भोवनो निबडिनो, आज आमी त्या सिंहाचें नांव बदलून आमी त्या जाग्यार आमचें नांव घालूंक आसा. आमी कशें जेजूक तयाराय करता, ह्या जेजूच्या येण्याक आमी कशें तयाराय केल्या आनी ह्या जेजूक आमी आमच्या जिवितांत कसलो स्वागत दिला, ह्या जेजूक आमी वळखल्यांगी म्हणून चिंतूंक आसा. आज प्रत्येक तरान हो सिंहावन थंयसर मोरयेक सांगून एक प्रवाद करता, हो पूत मुखार कितें जावंक पावतलो. इस्रायलांत जायत्यांक उठोवंक आनी जायत्यांक पडोवंक आनी तशेंच जायत्यांची अंतस्करणाची गुपीत चिंतनां भायर काडूंक तो सकतालो. मोगाळ भोवनो निबडिनो, त्या पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जेजून हें सगळें ताच्या जिवितांत केलें. जायत्यांक ताणें उठाशें, जायत्यांक ताणें पडाशें आनी तशेंच जायत्याची चिंतनां ताणें दुसऱ्यांक सांगलीं आनी अशें चिंतनां ताणें भायर हाडलीं. आज आमच्या जिवितांत आमी जेजूचो स्वागत करीत जाल्यार पयल्या सुवातेर आमी जेजूच्या त्या येण्याक राखून रावंक आसा आनी जेजूक आयतीं जावंक आसा. आनी तें आयतीं कशें जावंक आसा, आमी निरंतरी मागणें करून ह्या देवळांत आमचो वेळ करचूंक आसा. आमचेंच कूड जावन आसा देवाळ आनी ह्या कुडी द्वारे आमी देवाक अर्गां दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें बरें, जर तर देवाक आमी संतोशूंक आसा, देवाचें काळीज आमी थंयसर आनंदान भरूंक आसा, तर आमी देवाचे उपादेश पाळोवंक आसा. कित्याक जर तर मनीस उपादेश पाळिना तो देवाचो मोग करिना, आनी जो मनीस उपादेश पाळटा तो देवाचो मोग करता आनी देवाचो लागशिल्लो तो जाता. आज आमी जर तर जेजूच्या त्या येण्याक तयार करनासा आनी तशेंच परत्यान जेजू ह्या संवसारीक येतलो म्हणून आमी पातयेता येता जाल्यार आमी हे उपादेश पाळोवंक आसा. आनी देवाक जर तर संतोश हाडूंक जाय जाल्यार हे उपादेश आमच्या जिवितांत आमी पाळया आनी उपादेश आमच्या जिवितांत पाळून दुसऱ्यांक ते पाळोवंक आमी उत्तेजीत करया. आनी ह्या वेळार आमी आमकांच पेटयत आसतना आमी सर आमचे गरजो आमचें जिवीत आमी भेटोवया. जशें मोरयेन आनी जुजेन जेजूक भेटयलें तशें आमचीं काळजां आमी ह्या वेळार जेजूक भेटोवन दिवया. गीत संको C38 पेज 111. संतोष बोरितायच्या वरत्या दिसा कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं कर ये बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. बलिदान बापा वरत्या मोगाचे आपणाचेच जेजून खुर्सार भेटयले. बलिदान बापा वरत्या मोगाचे आपणाचेच जेजून खुर्सार भेटयले. संभ्रम तावाज व्हड मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान. संभ्रम तावाज व्हड मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानतात असलें जावन दी म्हूण मागात. हे तुमच्या आत्मतलें बलिदान आपल्या मनाकने मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वरतीं देणी आमी तुजे लागचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवें आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावन दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा
दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं ह्या दिसांनी न्हू उसवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सस्नीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कत काय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्याक जोडलो अविनाशी मान. एकवट तो कितलो अजापांचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit darbaraso सर्वेस por tu. सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस मारून सुसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच बरे जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्ज नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगुड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडुणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्रवेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पिटर पॉल सडान आमच्या गोवळी बापा हे सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मरे देवाच्या मागीर सांगाती बगेन जुजयती सोपती बगेन धर्मतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची याचना मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवर म्हणुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी
आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सरस्पर वायटांतली आमकां निवार दय करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवच्या नत्रेकतरांत आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पथकांतली सुटे आनी सर अकांतांतली वाटय तुझ्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पंथकाचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येतानी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांच काल तुमचे सुवाय आसूं तुमचे सुवाय आसूं माय मागो सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सुम्या तुवें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली सुमिया ये तूं धन्या स्वागतां करता तुका म्हजे संगी एकसा सैऱ्या सर्गींच्या ये तूं रास कर काळजान म्हज्या अत्रेगच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हणून हांव पाती येता खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसात दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसात दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगोवन धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजें तावन जेजू तुजें तावन केदिंगस हांवें केदिंकच हांवें वेगळा सर जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया भोवखन वळ्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घाटाय दिताय पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत ससनाक तुजो संगात जोडूंक आमकां फोव कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्टतल्यां पासो तूं आमी मागया सर्व पदवेदार आनी काकुळटीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्तांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना वायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच बुकां सोदून काडीचें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडीचीं तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार सोडवंदार आमकां जल्माला सगळ्या संवसारार उजवाड पावला सोडवंदार आमकां जल्माला सगळ्या संवसारार उजवाड पावला हरगां दिव्या देवा बापा ताच्या पुताक आमच्या तारका हरसिया तांच्या पवित्रत्म्या आता आनी ससनाच्या ससना सर्वंदार आमकां जल्माला सगळ्या संवसारार उजवाड